म्हाका दिसता आंदोलनाचो 45वो दीस चिंबलाचो रिकॉर्ड मिराबागकारांनी मोडिल्लो आसा आनी म्हाका दिसता फॉर सोशल कॉज संगीतान सांगलें तशें दीस इज द लॉंगेस्ट एजिटेशन एवर इन गोवा आनी ह्या 45 दिसां भितर सरकाराचो एकूय रिप्रेझेंटेटीव ह्या आंदोलनाक आयलो ना आनी लोकां कडेन उलोवपाची तयारी दाखयली ना, लोकांक समजून घेवपाचो प्रयत्न केलो ना. ह्या घटनेचो हांव पूर्ण निशेध करतां. म्हळ्यार सरकार कोणाचें हो प्रश्न हांगा निर्माण जाता. इतल्या दिसाचो डिमांड आसा. हो डिमांड काल सीएमान आपोवन मिटींग घेतकीर आमकां दिशिल्लें की हो खंय तरी हो फुलफील जावपाच्या मार्गार आसा. पण जें घडलां तें फक्त न्हंयतलें काडून बांयक उडोवपाचें असो प्रकार घडिल्लो आसा. हो प्रोजेक्ट आनी जो जॅकवेल प्रोजेक्ट जो आसा हो कंप्लीट टू डिफरंट प्रोजेक्ट. हाजो लँड रिक्वायरमेंट, वॉटर सोर्स, वॉटर पंपींग कंप्लीट डिफरंट आसा. हो आनी ताका कसलोच काडीचोय संबंद ना. आनी हें नासतना ना ह्या जाग्यार हें हाडटा. पयलीं हांचो डिमांड कितें आसा तो समजून घेवपाची गरज आशिल्ली. दे आर आस्कींग फॉर स्क्रॅपिंग द प्रोजेक्ट. पयलीं आमी स्क्रॅप करता लेटर हातान दिया पयलीं आनी मागीर सेकंड तुगे प्रोजेक्ट कितें आसा ताचो अभ्यास करनासतना मागीर कितें इस्पिकान खेळल्या भशेन हें पान उडयतात तें पान उडयतात मागीर कितें कळना म्हाका कितें चल्लां म्हणटा तें इस्पिकान खेळपाक बसल्यार तुमी 400 कोटीचो प्रोजेक्ट पयलीं स्क्रॅप करा आनी जॅकवेल म्हणटा कंप्लीट डिफरंट थिंग. आनी हें कोणा लागून तुमी करता? हें सगळो खटाटोप कित्याक लागून? आनी आमी तुमचे कडेन एक प्रेजेंटेशना वेळार एक प्रपोजल घाल्लें अबावट डिसिल्टिंग ऑफ मैसाळ डॅम, डिसिल्टिंग ऑफ सावलीम रिजर्वियर्स. ताजेर तुमचो कितें उत्तर आसा? म्हळ्यार तुमकां फक्त म्हाका दिसता तांकां सामको पॉयंट ब्लँक जो आसा तांकां फक्त 400 कोटी दिसता काय कितें? आनी सद्याच्या परिस्थितीत फोंड्याचें इलेक्शन दिसता काय कितें असो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. खंय तरी मिराबागाचें आंदोलन स्थगीत करून फोंडेचें इलेक्शन जिखपाचो घाट हो तयार जाल्लो आसा. आनी म्हाका बरें दिसता की मिराबागच्या जनतेन जें आसा आनी लिडर्स जे आसा आमचे संकेत बाब म्हण, उपेन बाब म्हण, आमचे आपा म्हण सगळ्यांनी एक बरो निर्णय घेतिल्लो आसा. आनी आपल्यालो जो एक आंदोलनाचो हेतू आसा ताजे पासून ते भरकटले ना. आयज आंदोलनाक 45 दीस जाता आनी काल गूड न्यूज दिलो म्हाका उपेंद्रान की आमकां मुख्यमंत्र्यान आपयलें. हांव म्हटलें हॅप्पी जालो. मुख्यमंत्र्यान आपयलें जाल्यार हो विशय सुट्टलो. जो डिमांड आसा हो बंधारो जुवारी रिव्हराचेर जावचो ना हें घडटलें. पयलीं जाल्यार उलटें जालें. आतां संगीतान म्हटलें तशें जे कितें टॅक्निकल विशय सांगला जे जॅकवेल जे पंपींग हो विशय सायडीक दवरून सरकारान काल निर्णय घेवपा जाय आसलो मुख्यमंत्र्यान की हो जो मिराबागचो डिमांड जो आसा जुनियर आसा. सुब्रायान सांगलें तशें आतां म्हणजे ह्या वाठाराक प्रदीप बाब आमचे चार्टर्ड अकावंटंट आपले विचार मांडीत आसा. बरे बरे विचार त्यांनी दिल्ले आहा. प्रेजेंटेशन जालें. खुबशे टॅक्निकल विशय WRD डिपार्टमेंटाच्या सुप्रिटेंडंट इंजिनियरान सगळें सांगलें. म्हणजे घागर पलटी दवरता आनी वयल्यान उदक घालता तसली गजाल त्यो प्रेजेंटेशन. आनी तेजी उत्तरी मिराबागकारांनी ह्या 3 तालुक्याच्या लोकांनी तेन्ना वेवस्थीत तेंचे कडेन मांडले. तरी सुद्दां सरकाराक जाग येना. 45 दीस जाता. दिसतालें कितें आयज रामनवमी, आयज हो उत्सव मिराबागकार घरा कडेन मनयतले हें दिसतालें पिक्चर. पूण आयज जशें आमी सरकाराक पळयता तशें सरकार नाय. सरकार सदांच म्हणटा आपूण शेवटच्या मनशा कडेन पावतलो अंत्योदय तत्वाचें सरकार. आनी आयज खरीच आयज अशी मारामारी आसा. डिझल, पेट्रोल, आयज गॅस सिलिंडर म्हणजे हे सगळो विचार करपाक जाय आसलो सरकारान. आमी खंयच्या परिस्थिती आयज वेता पूण आयज हे सगळे विचार करून सरकारान एक्चुअली निर्णय घेवपाक जाय आसलो. हे जो डिमांड आसा हो तेंचो डिमांड पास करपाक जाय आसले. आनी फुडें जे जॅकवेल, पंपींग जे 10 mld, 50 mld, 60 mld जें कितें उदक मैसाळ डॅमा व्हरपाचें तें मागीर फुडें तुमी लोकांक विस्वासाक घेवन जुवारी न्हंयच्या दोनी कांठाराक लोक रावतात तांकां विस्वासाक घेवन करपाक जाय आसलें. प्रदीपान सांगलां आनी सगळ्यांक सांगलां तशें मैसाळ डॅमाचें डिसिल्टिंग थंय कितलें जेन्ना मैसाळ डॅम बांदलेलो जावं आमचो साळावले डॅम बांदिल्लो कन्स्ट्रक्ट केल्लो तेन्ना तेजी कॅपसिटी स्टोरेज उदकाची स्टोरेज कॅपसिटी कितली आसली. आयज तेजी कॅपसिटी कितें आसा? आयज डिसिल्टिंग करपाची गरज आसा काय ना हेजेर पयलीं
विशयाचेर त्यांनी चर्चा करून हो विषय चालीक लागपा जाय. आज म्हणटा PWD मंत्री पर डे 65 MLD शॉर्टेज पडटा गोंयाक. कोणा भेटना तो हे सगळे आमचेर मिराबाकाराचेर थापता तूं. तुम्ही करा मरे गोंयाक जायतो सोर्स आसा उदकाचो. तुम्ही तेतूर तुमचे टेक्निकल इंजिनियर धाडा. तुम्ही कशे 65 MLD शॉर्टेज पडटा तेजेर विचार करा. हे तुमकां खबर आसा हे लोकांक म्हारग आसा तरी सुद्दां तुम्ही हो बंधारो जायच म्हणून बसता. हे सरकाराचें चुकीचें आसा. आनी जे मिराबाकारांनी जो निर्णय घेतला सोमाराक सरकाराच्या दारी वचपाचो, पणजे वचपाचो, आझाद मैदानाचेर वचपाचो, आझाद मैदानाचेर वचून फुडली रूपरेषा सगळे गोंयकारा कडेन मागता आनी तिनूय तालुक्याच्या जनते कडेन मागता. मोठ्या संख्येन पणजे उपस्थित जावन गोंयकारांनी मिराबाकारांनी जो मिराबाग बंधारो प्रोटेस्ट हो आयज 45 डेज जाल्ले आसा. लॉंगेस्ट प्रोटेस्ट फॉर सोशल कॉज आमी म्हणपाक शकता. हो जो 45 दीस आयज चल्लेलो आसा आनी अजून पर्यंत हो प्रोटेस्ट आमचो चालू आसा. काल एक आमची चीफ मिनिस्टर तसेच WRD मिनिस्टर, स्पीकर, तसेच सांग्यावयलो आमदार विनय तेंडुलकर एक आनी तसोच भारतीय जनता पार्टीचो जो प्रदेशाध्यक्ष आसा यांच्या सगळ्या वांगडा आमची काल सांजची मिटींग जाली बंधाऱ्या विशयी. आनी थंय आमकां असो एक प्रपोजल येयलो की हो बंधारो खंय तरी आपूण काडटा आनी जॅक प्रोजेक्ट जॅक वेलान पंपींग करून उदक व्हरपाचो एक प्रपोजल तेणी आमकां दिल्लो आसा. आमी तो जेन्ना आमचे हे मिटींग जाली आमी थंयच्यान येवन आमचो जे सगळे आमचे जे डिस्कशन जालें ते आमी आमचे सगळे जे प्रोटेस्टर्ड आसा हेंच्या कडेन आमी उलयले आनी आमी एक डिस्कशन केलें आनी तेजे वयल्यान आमी डिसिजन घेतलें की जे सगळ्यांचे म्हणणें आसा एकूच की आमकां जो पर्यंत हे स्क्रॅप लेटर इन रिटर्न मेळना तो पर्यंत आमचो हो प्रोटेस्ट फाटी सरपाना. आमकां हे स्क्रॅप लेटर जाय. दुसरें जो प्रोजेक्ट आसा ह्या प्रोजेक्टान बंधारो आसा, 2 पंपिंग स्टेशन आसा, पायपलायन आसा, अशें खुबशे करून हो ऑलमोस्ट 400 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा. हो एक प्रोसेस केल्लो आसा. आमचो मागणी क्लियर आसा. पयली हो जो प्रोसेस आसा आनी हो जो टेंडर केल्लो आनी हो प्रोजेक्ट जो आसा हो फूल कंप्लिटली हो पयली स्क्रॅप जावपाक जाय. हो पयली स्क्रॅप जातकीर जर तो जॅक वेलाचो जो कितें आसा तो न्यू प्रोसेस जावन जो तुमी दुसरी खंयच्यो सायटी आयडेंटिफाय करा, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयात आनी ते कितें करता ते तुमी लोकांच्या सहमतीन करा. तेका आमचो विरोध ना. पूण हो जो ह्यो 2 सायट्यो ज्यो आमी सांगल्यो थंय आमचो पूर्ण ह्या जॅक व्हॅलीकूय विरोध आसा, बंधाऱ्याकूय विरोध आसा आनी ह्या कंप्लिटली ह्या प्रोजेक्टाकूच विरोध आसा. सो आमचें ठाम म्हणणें आसा हो जो प्रोजेक्ट पयली आसा हो पयली स्क्रॅप करात. तेजें आमकां लेखी आश्वासन दियात हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जालो म्हणून आनी तेज्या नंतर तुमी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन ते जॅकवेलाचे जे कितें आसा तेजेर तुमी कितें आहा तो प्रोसेस नवो करपाक जाय. सो आमी आयज एक क्लियरली स्टँड घेतलेलो आसा. जो पर्यंत आमकां लेखी आश्वासन मेळना हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जालो म्हणून आमी फाटीं सरपाना. कित्याक लोकांचें म्हणणें सगळ्यांचें आसा की आमी 3 फाटीं फसले आसा. 3 फाटीं आमकां सेम तोंडी आश्वासनां मेळ्ळीं आसा. फर्स्ट टायम जेन्ना बंधारो येयलो तेन्ना सांगलें आमी बंधारो हांगसरल्यान हाडना. 5-6 म्हयने बंद दवरलो आनी रोखडोच हो दुसरे सायटीर स्टार्ट जालो. परत थंय बोवाळ जालो. थंयच्यान 5-6 म्हयने बंद दवरलो. परत हे सायटीर हाडलो. सो ही खंय तरी ते टायमार आमकां ही तोंडी आश्वासनां मेळ्ळीं आनी तेजे नंतर खंय तरी ही कामां आमकां तेंचे चालू जाल्ली दिसली. म्हणल्यार आयज आमकां हें आसा की हेंचेर विश्वास दवरपाचो जाल्यार दवरपाचो कसो, खंयच्या हेजेर आमी विश्वास दवरपाचो. आनी लोकांचे सगळ्यांचें म्हणणें तेच आसा. इतले दीस फाल्यां सकाळीं जर परत हे जर हांगा हो बंधारो घालपाक येयले जाल्यार हे लोक परत आमी रस्त्यार येवपाचे काय, परत सरकारा विरुद्ध झगड्यो मारपाचे काय. आयज 45 दीस जाल्ले आसा. ऑलमोस्ट 1.5 म्हयनो जाला हे लोक हांगा रस्त्यार बसल्या. जर तुमकां इतलेच जर सादें आमकां जर सांगपाचें आसलेलें जॅक वेल जाल्यार इतले दीस लोक हांगा बसून कितें फायदो. आनी जर तुमी तोंडान जर आमकां सांगता चल आमी करता आमचे विश्वास दवरा, कसो दवरपाचो तुमचेर विश्वास. फाल्यां तुमी थंय तुमच्या जाग्यार आनी कोण दुसरो येतलो, मंत्री येतलो, कोण CM दुसरो जातलो, फाल्यां सकाळीं सरकार दुसरें जातलें. सो तुमी तुमचेर कसो आमी विश्वास दवरपाचो. आमकां लेखी जाय न्हू. आमकां डिपार्टमेंटाचे लेटरेडीचेर जावं हेजेर जाय बाबा आमी हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप केलो म्हणून. तुमी म्हणटले फाल्यां आमी ते जे नवे येता ते म्हणटले फाल्यां आमी सांगोंकूच नासलेले, तेणी सांगलें.
मागीर आमी लोकांनी कितें करपाचें लोकांनी मागीर तेंच्या फुड्यान झगड्यो मारपाक वचपाच्यो हें खंय तरी सरकाराचें जें धोरण आसा हें खंय तरी आमकां म्हाका दिसता हें मिसगायड करपाचें खंय तरी धोरण आसा आमकां ह्या अशें आमी इतले मिसगायड जावपाचें ना इतले दीस आमी आमचो एकूच ठाम निर्णय घेवन आमी हांगा बसलेले आसा आमकां हो बंधारो नाका ह्या बंधाऱ्या खातीर ह्या प्रोजेक्टा खातीर बेजिकली आमी ह्या गांवच्यांनी खूब सॅक्रिफायस केलां खूब म्हणल्यार खूब आमचो मदलो एक सुद्दां आमचें लायफ सुद्दां गेल्लें आसा आमचो एक जाणटो मनीस हो ह्या प्रोटेस्टात सक्रीय भाग घेवपी तेका जे ह्या टेन्शनान तेच्या फाटल्यान जेन्ना सायट चेंज जाली तेच्या फाटल्या घराच्या फाटल्यान जेन्ना ही सायट येयली तेन्ना त्या टेन्शनान तेका एटॅक येवन तो आमच्यान भायर पडलेलो आसा इतले सॅक्रिफायस गांवान भितर झगड्यो जाल्ल्यो आसा लोकांक सण साजरे करपाक आयज मेळना कोणें दिवाळी करूना सारकी शिगमो करूना खुबश्या गांवान डिस्टर्ब जाल्लो आसा आनी इतले सगळे सॅक्रिफायस करून जर आमी अशें तोंडी आश्वासनाचेर फाटीं सरले जाल्यार आमकां दिसता की हें खंय तरी सारकें जावचें ना फाल्यां सकाळीं आमी सरकाराक आनी एक चान्स दितले की परत येवन तुमी आनी खंय तरी हें अशेंच खोल्लुपाक सो आमचो एक ठाम निर्णय आसा जो पर्यंत आमकां स्क्रॅप लेटर इन रिटर्न आनी ते बीन सारके लेटरेटीचेर जो पर्यंत हो प्रोजेक्ट कंप्लिटली हो प्रोजेक्ट हो बंधारो आनी हे ते ह्यो ज्यो टॅक्निकली काणयो सांगता जॅकवेल बीन तसले आमकां नाका पयलीं हो प्रोजेक्ट कंप्लिटली स्क्रॅप करात हो प्रोजेक्ट म्हणटा तो कंप्लीट स्क्रॅप हितून कांय जावपाक जायना हो प्रोजेक्ट काबार कित्याक फाल्यां तुमी जॅकवेल म्हणटा जाल्यार तेजो कॉस्टिंग चेंज जाता तेजो टेंडरींग चेंज जाता तेजो सगळो प्रोसेसूच चेंज आसा ह्याच हितून पयशांनी 400 कोटीन तुमी तो जॅकवेल बांदतले आनी उरलेले तुमी तुमच्या बॉल्सान उडयतले हें कितें ही फालतूपणां जाली न्हू अरे प्रोजेक्ट जर तुम्ही ते हेच चेंज करता जाल्यार तेजो प्रोजेक्टूय चेंज जावपाक जाय तेजो टेंडरींग चेंज जावपाक जाय तेजो प्रोसेस चेंज जावपाक जाय हें कशें हें खंय तरी रॉंग आसा हो प्रोसेसूच तेंचें सांगपूच रॉंग आसा सो आमकां पयलीं जाय की हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जावपाक जाय कित्याक आमकां तेंकां आनी एक हें दिवपाक नाका फाल्यां सकाळीं ते म्हणटले आयज आमी जॅकवेल बांदता फाल्यां सकाळीं म्हणटले आमचो लोकांचो आनी रिक्वायरमेंट वाडलो आतां बंधारो घालया म्हणटले मागीर परत आमी झगडी मारपाची सो हें ना कित्याक आयज आमी पळयलां सरकाराक जर बोट घालपाक दिलें जाल्यार तो हात घालता आनी लोकांक हुमटोवन काडटा हेंय आमी पळयल्लें आसा सगळ्याक सो आनी खुबश्यो अशी इन्सिडंट फाटीं जाल्या जेन्ना हो चिंबलाचो जेन्ना प्रोटेस्ट जाल्लो तेन्ना अशेंच चीफ मिनिस्टरान मिडियाचेर आश्वासन दिल्लें आपूण हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करता म्हणून पूण दुसरे दीस सीएमान हेजेर स्टेटमेंट चेंज केल्लो जर हें जर ऑन मिडिया जावपाक शकता जाल्यार आमच्या भितर जे एक रुमान आमची मिटींग जाल्ली थंय ते डिनाय करपाना खंयच्या वयल्यान आमी विश्वास दवरपाचो तेंचेर सो आमी बेजिकली आमी सगळ्या कडेन डिस्कशन करून आमचे जे प्रोटेस्टर आसा तेंचे सगळ्यांचे व्ह्यूज आयकून आमी आयज एक डिसिजन घेतला जो पर्यंत आमकां हो बंधारो स्क्रॅप